सदागुरसाचे कुरवेन यार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Holy Virgin, by God's decree, you were called eternally, that He could give His Son to our race. Mary, we praise you, hail full of grace. Holy Virgin, by God's decree, you were called eternally, that He could give His Son to our race. Mary, we praise you, hail full of grace. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. By your faith and loving accord, as the handmaid of the Lord, you undertook God's plan to embrace. Mary, we thank you, hail full of grace. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Morie mai dis galamचे सोमेस तुझ्या भुरग्याचेर. मोrie mai dis galamचे सोमेस तुझ्या भुरग्याचेर. राख आमकां तूं, पाव आमकां तूं, सोर आमचे गोरचे विघ्ना. राग आमकां तूं, पाव आमकां तूं, सोर आमचे गोरचे विघ्ना. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day He rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there He will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body and life everlasting. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. आजचे मिस्तेर, लावद्यान आणि नोवेनाचे मागणे भेटयताव आमी नोवेन घेतलेल्या फामिली पासत आणि वाडीतल्या सगळ्या फामिली पासत. आयच्या दिसाच्या आणि नव्यानाच्या विशया प्रमाणे आमी मागुया आमच्या देशांत शांतीची कृपा शिवरूंक. नियाळुया आजच्या दिसा 5 मिस्तेर उजवाडाचे. पयलो मिस्तेर The baptism in the Jordan. जॉर्डन नदीर जेजू स्नान घेता जुवांच्या हाताखाल. स्वर्गीतान ताळो आयकोंक येता बापाचो आपल्या पुताक मोहिमा दिता आसतना.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without an end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who are in the most need of thy mercy. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. The wedding at Cana. केना गांवांत लग्नाच्या वस्त्रान जेजू तांचे उणेपण भरून हाडटा आपल्या आवयच्या सांगण्याप्रमाणे आनी आपली पयली खुणा करून वळख दाखयता. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपाटो गिरायत आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळण्यांक पडो जेव नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारये कृपेन भरलेले, सुरेस्पर तुजे थंय आसा, स्त्रियां मदें तूं सोदेव, आनी सोदेव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले, सुरेस्पर तुजे थंय आसा, स्त्रियां मदें तूं सोदेव, आनी सोदेव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले, सुरेस्पर तुजे थंय आसा, स्त्रियां मदें तूं सोदेव, आनी सोदेव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले,
सुरेस्पर तुझे थाय आसा स्त्रियामध्ये तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सुरेस्पर तुझे थाय आसा स्त्रियामध्ये तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सुरेस्पर तुझे थाय आसा स्त्रियामध्ये तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सुरेस्पर तुझे थाय आसा स्त्रियामध्ये तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सुरेस्पर तुझे थाय आसा स्त्रियामध्ये तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सुरेस्पर तुझे थाय आसा स्त्रियामध्ये तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन भरलेले सुरेस्पर तुझे थाय आसा स्त्रियामध्ये तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आनी आतां आनी सदां काल अशें जावं. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां हेमकोणांतल्या उज्यांतले सगळे आत्मे सर्गार व्हर आनी आदार दे भोव करून गरजेवंतांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर. The proclamation of the kingdom. जेजू आपल्या पयल्या शिसांक आपयता आनी देवाच्या राजाची पोरगोटणी सुरू करता. शिकोवन दिवंक मन बदलोवपाची आनी हेर शिकोवणी तांकां व्हरता. Our Father, what in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Hail Amen. Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, our Lord is with you. Blessed are you and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour
God, Father, Amen. Glory be to Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. As it was in the beginning, is now, never shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those in need of thy mercy. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर. The Transfiguration. ताबोर दोंगरार तिगा शिसा सांगाता जेजूचे मुखामोळाचे रूप बदलले आनी ताचे न्हेसोण लोकलोकीत दोयेफूल जाले. दिसोन एका कुशीक मोजेस आनी दुसऱ्या कुशीक एलायस शिसांक. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आणि आमचो दीस बरो ग्रास आमकां दी, आनी आमी चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची बेत्ता बगोस, आनी आमकां तारण पडोवन दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. नमान मिरे कृपेन दवरलेले सुरेस्पर तुझे ठाय आसा, वस्त्रेमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे कुस्ते फळ जेजू. संतांना बरे देवाच्या माय बापे कधी विनंती करत, आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मिरे कृपेन दवरलेले सुरेस्पर तुझे ठाय आसा, वस्त्रेमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे कुस्ते फळ जेजू. संतांना बरे देवाच्या माय बापे कधी विनंती करत, आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मिरे कृपेन दवरलेले सुरेस्पर तुझे ठाय आसा, वस्त्रेमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे कुस्ते फळ जेजू. संतांना बरे देवाच्या माय बापे कधी विनंती करत, आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मिरे कृपेन दवरलेले सुरेस्पर तुझे ठाय आसा, वस्त्रेमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे कुस्ते फळ जेजू. संतांना बरे देवाच्या माय बापे कधी विनंती करत, आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मिरे कृपेन दवरलेले सुरेस्पर तुझे ठाय आसा, वस्त्रेमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे कुस्ते फळ जेजू. संतांना बरे देवाच्या माय बापे कधी विनंती करत, आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मिरे कृपेन दवरलेले सुरेस्पर तुझे ठाय आसा, वस्त्रेमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे कुस्ते फळ जेजू. संतांना बरे देवाच्या माय बापे कधी विनंती करत, आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मिरे कृपेन दवरलेले सुरेस्पर तुझे ठाय आसा, वस्त्रेमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे कुस्ते फळ जेजू. संतांना बरे देवाच्या माय बापे कधी विनंती करत, आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मिरे कृपेन दवरलेले सुरेस्पर तुझे ठाय आसा, वस्त्रेमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे कुस्ते फळ जेजू. संतांना बरे देवाच्या माय बापे कधी विनंती करत, आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मिरे कृपेन दवरलेले सुरेस्पर तुझे ठाय आसा, वस्त्रेमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे कुस्ते फळ जेजू. संतांना बरे देवाच्या माय बापे कधी विनंती करत, आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मिरे कृपेन दवरलेले सुरेस्पर तुझे ठाय आसा, वस्त्रेमध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझे कुस्ते फळ जेजू. संतांना बरे देवाच्या माय बापे कधी विनंती करत, आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. अनुत बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशा आदी तशा आता सदा सर्वदा. आमेन. हे म्हणजे जेजू बगुस्तो आमकां आमची पातकां निवार आमकां आनी कोणातल्या कशीतले पावतो पोरगुरीतले आत्म्याक बोळ करून कोण नासलेल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर. The institution of the Eucharist. निमाण्या जेवणाक आपल्या शिसा सांगाता करता आसतना जेजू आमकां मिसाची भेट फावो करता. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणे पडोव दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पर तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ जी खोशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पर तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तू सदो आणि सदैव फळ जी खोशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पर तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तू सदो आणि सदैव फळ जी खोशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पर तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तू सदो आणि सदैव फळ जी खोशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पर तुजे ठी आसा,
वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ जे कशीचें जेजो भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ठी आसा वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ जे कशीचें जेजो भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ठी आसा वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ जे कशीचें जेजो भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ठी आसा वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ जे कशीचें जेजो भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ठी आसा वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ जे कशीचें जेजो भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ठी आसा वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ जे कशीचें जेजो भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अनोद बाप्पा आनी पुत्रा आनी स्प्रीन संता तसो आदी तसा आता आनी सदा सर्वस आमेन. ओ म्हज्या जेजूस भोगोस आमकां न्यार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतले उत्सर्गार वर भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. सायबिणीची लावद्यान सोरेस्परा दोनिया काकूद आमची कर क्रिस्ता सोम्या काकूद आमची कर सोरेस्परा दोनिया काकूद आमची कर क्रिस्ता सोम्या काकूद आमची कर क्रिस्ता सोम्या काकूद आमची कर देवा बाबा सोर्गीच्या काकूद आमची कर देवा पुत्र संसाराच्या सोडवणदारा काकूद आमची कर देवा स्प्रिंता सांता काकूद आमची कर सांती स्त्रीनादी एकल्याच देवा काकूद आमची कर भागिवंती मोरये माग आमचे पासत भागिवंती देवाचे माये माग आमचे पासत भागिवंती आक्वारीचे आक्वारी माग आमचे पासत माये क्रिस्ता सोम्याचे माग आमचे पासत माये देव कुरपेचे माग आमचे पासत माये बो निर्मळे माग आमचे पासत माये बो निखळामे माग आमचे पासत माये कसलेच खोत नसलेले माग आमचे पासत माये वडा शेगुणाचे माग आमचे पासत माये मोगाचे माग आमचे पासत माये अजापांचे माग आमचे पासत माये बरे बुद्धीचे माग आमचे पासत माये रोचणाराचे माग आमचे पासत माये सोडवणदाराचे माग आमचे पासत आक्वारी बो शाणे माग आमचे पासत आक्वारी मानाचे माग आमचे पासत आक्वारी कीर्तिवंती माग आमचे पासत आक्वारी पोदवेदारे माग आमचे पासत आक्वारी कोनवाळे माग आमचे पासत आक्वारी विश्वासाचे माग आमचे पासत आरशा नीतीच्या माग आमचे पासत सोदरे जाणवायचे माग आमचे पासत प्रेस्तावा आमच्या संतोषाच्या माग आमचे पासत आयदोणा देव स्प्रिंता सांतान भरलेल्या माग आमचे पासत आयदोणा मानाच्या माग आमचे पासत आयदोणा अप्रमित भक्तीच्या माग आमचे पासत रोजा गुटाच्या माग आमचे पासत तोरी दाविदाचे माग आमचे पासत तोरी मार्फिनचे माग आमचे पासत मंदिरा भांगाराच्या माग आमचे पासत आर्का सुमर्तीच्या माग आमचे पासत दारवोट्या सोर्गीच्या माग आमचे पासत नेकेत्रा फातेपारांच्या माग आमचे पासत बोलायकी पिडेस्तांचे माग आमचे पासत आसऱ्या पातक्यांच्या माग आमचे पासत बुजवणे दुखेस्तांचे माग आमचे पासत आलाशिरा क्रिस्तावांच्या माग आमचे पासत राणी अंजांचे माग आमचे पासत राणी पात्रिकांचे माग आमचे पासत राणी प्रोफेतांचे माग आमचे पासत राणी अपोस्तलांचे माग आमचे पासत राणी मात्रींचे माग आमचे पासत राणी कॉन्फेसरांचे माग आमचे पासत राणी आक्वारीचे माग आमचे पासत राणी सोमेस्त भक्तांचे माग आमचे पासत राणी स्वयंबाच्या खोटाबीन गोप सांभाळलेले माग आमचे पासत राणी कुडी ऐतम्या सहित स्वर्गार वेलेले माग आमचे पासत राणी भो पोवित रुजायचे माग आमचे पासत राणी सोयस्कायचे माग आमचे पासत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले भोगोस आमका सायबा देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले काकुती नायक आमका सायबा देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले काकूत आमची कोर
एंटिफोन तुझ्या कोपान आम्ही उदेताव, ए भाग्यवंती माये देवाचे. बेपरवा तू कोरी नाकाय आमच्या मागण्यांची, आमच्या गोरसांनी. पूण निवार आमकां सदांच सोयवय विघ्नातली. ए सोदय गुणवंती आनी सोदय वाकवारी. आमचे सायबिणी, आमचे मनीसिनी, आमचे शेरातिनी. एकवट आमचो कोर तुझ्या पुत्रा लागीं. घाल एक तुझे मोगाळ उतर आमचे खातीर, तुझ्या पुत्रा मुखार. आनी जा तू ताच्या सांगाती आमची शेरातिनी. विनोद कर आमचे खातीर हे भाग्यवंती माये देवाचे. जे जेजू क्रिस्तान दी म्हणला ते आमकां लागोच्या. साल्वे राया. Salve Raia, Madre Misericordia, vida dulzura, esperanza nosa. Salve a vos bridamos, oh digridados filos de Eva. A vos suspiramos, jurando, jurando, neste vale de lágrimas, y apois água goda nossa, esse olho, misericordia nos volve, y dia pois deste destero no mostraia Jesus, bendito fruto do vosso ventre, o clementi, o piadosa, pousam-se sempre Virgem Maria, rosai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo, do Amém, Jesus. देवाचे माये. देवाचे माये पाव तू आमकां, देवाचे माये दिती तू आमकां, देवाचे माये राखून दवर आमकां, देवाचे माये मोजत दी आमकां, देवाचे माये हात दी आमकां, देवाचे माये बुजोय तू आमकां, देवाचे माये शिकोय तू आमकां, देवाचे माये उपाय दी आमकां, देवाचे माये सांभाळ तू आमकां, देवाचे माये निवार तू आमकां, तुजे काकुती राखवारी सायबिणी, जा तू आमची शेकाय शेरातिनी. देव आमकां घेवन सोमेस्तान वैकुंठां, दोनो दांतो आमेन जेजू. नोवेन फातिमाचे रुजारी सायबिणी. एंटोमनाचे मागणे. ए भाग्यवंती आकवारी मोरये फातिमाच्या डोंगरार तेगा गोरवा राखण्याक भुरग्यांक पवित रुजारी गुरपेची भांडारा लिपलेली आसांती तुवें उक्ती केली. या त्यासाच्या देवासवान बोर माये
माये आमची काळजां आमची काळजां त्या वरवीं त्या वरवीं आमी निळा करून आमचे सोडवणेच्या मिस्तेरांचो रुजाय म्हणटा आसतना उगडास केलेल्याचो आमी पावच्याक ते सोडवणेचो फळ जोडच्याक कनवाळे माये मेळून घे आमकां या नव्याना ओरवी मागता तो उपकार तो उपकारच्या अदीक व्हडा अनोदाक देवाच्या तुझ्या मानांक आनी आमच्या आत्म्याच्या बऱ्याक आमेन आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी खोशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपाटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणे पडो दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पर तुजे ठी आसा वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ कशीचें जेजू भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन अनंत बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्यांक तसो आदी तसा आता आनी सदा सर्वदा आमेन संतोषाचे मिस्तेर ए भाग्यवंती आंकवारी मोरये तुजे उदोरीन एवाचो पूत मनीस जातोच तूं पवित्र खोशेन बुडली निर्मी आमी ह्या संवसारान देख घेवच्याक आज गाबरेचे खोबरेन गोरबे चलिल्ले त्या तुज्या पोजोळीत निर्मळपणाची सांता इजाबेलीक भेटोवंक गेलेल्या त्या मोगाची बाळका जेजूक गोट्यांतले आपूस बायेची जेजू जाल्याक तेंपल्यान सुमतीच्या कायद्याक पाळो दिवंक हाजीर जालेले ते ल्हानविकायेची आनी निर्मी आमी हे शेगूण जोडच्याक वावुरतना आमकां मेवच्याक आमी ह्या संवसारान जेजूक सोदूंक थिरासोनान वावुरल्यांची मजुरी मेळूंक तो आमकां सारो पुरो ताच्या अनोदाच्या तेंपलान आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पर तुजे ठी आसा वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ कशीचें जेजू भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पर तुजे ठी आसा वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ कशीचें जेजू भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पर तुजे ठी आसा वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ कशीचें जेजू भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पर तुजे ठी आसा वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ कशीचें जेजू भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पर तुजे ठी आसा वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फळ कशीचें जेजू भगवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन फातिमाचे रुजारी सायबिणी विनोद कोर आमचे पासत दुखीचे मिस्तेर ए दुखेस्ती आंकवारी मोरये तुझ्या देवदूताच्या कुर्साच्या मुळान देवपुत्राच्या कुर्साच्या मुळान दुखीन तुझें काळीज फुटलें जेस्ते मनीच्या मळ्यान सोमयाच्या मरणाच्या तळमळ्यान आनी रक्ताच्या उम्या उपरांत ताच्या जेरबोंदान आनी काट्याच्या मुकुटा उपरांत ताचे बोरी तूं खोडली कालवार तुज्या दोळ्यांनी पळोवच्याक ताका खुर्सार मेलोलो शिकोय आमकां गूट त्या अजापून सोंसणीकायेचो ताचे वरवीं तुवें घेतलोय वांटो जेजू क्रिस्ताच्या मोहन पाशावान आनी जाली ताची सांगातीन मनशा कुळाचे सोडवणेन
त्या वरवीं आमी कालवाराची वाट चलच्याक शिकच्याक, आमचे कोश देवाचे खोशेक राजी जावंक तोलच्याक आनी तुज्या पुताच्या कुर्साचो मोग करच्याक. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फौज कशीचें जेजो. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फौज कशीचें जेजो. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फौज कशीचें जेजो. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फौज कशीचें जेजो. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फौज कशीचें जेजो. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. फातिमाचे रुजारी सायबिणी विनोद कर आमचे पासत. अनोदाचे मिस्तेर ए अनोदवंती आंकवारी मोरये, सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणान आनी स्वर्गात चडण्याच्या अनोदाचो तुका सोगोटा परत अदीक वांटो मेळ्ळो. जेजूजालाच्या सणाकल्यान स्प्रीन सांत देऊन आयलो तेन्ना ताका कुरपेच्या भांडारांनी भरली आनी तुवें वेल्या उपरांत एक संपूर्ण आनी पवित्र जिवीत तुका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. अनोदाचो मुकूट तुज्या मस्तकार घालच्याक नेजमी आमी करतना सांगात तुका तुज्या अनोदवत जिवितान एका दिसा पावच्याक तुज्या विस्वासी सेवकां मदें सासणांक तुका वाखाणूंक आनी पोरखंडूंक. आमेन. नमान मरे कृपेन बदले सरेस्पो तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फौज गोशीचें जेजो. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बदले सरेस्पो तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फौज गोशीचें जेजो. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बदले सरेस्पो तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फौज गोशीचें जेजो. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बदले सरेस्पो तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फौज गोशीचें जेजो. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बदले सरेस्पो तुजे ठी आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदैव फौज गोशीचें जेजो. भगवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. फातिमाचे रुजारी सायबिणी विनोद कर आमचे पासत. शेवटाचे मागणे फातिमाचे रुजारीचे सायबिणी विनोद कर आमचे खातीर. जे जेजू क्रिस्तान आमकां दिन वसलां तें आमकां लाभच्या. प्रार्थना. देवा बापा जेन्ना तुज्या एकल्याच पुत्रान आपल्या जिविता मरना आनी जिवंतपणा वरवीं शासनाच्या मागाची फळां जोडून दवरल्यान मागता सायबा आमी तुजे लागीं नेजमी म्हूण आमी पावूंक
जावंक नियाळूंक हे मिस्तेर भाग्यवंती आकवारी मोरयेचे भोव पवित्र तुजारीचे तातून आटापलेले आसा ताची देग आमी घेवंक आनी बासावलेले आसा ते आमकां मेळूंक त्याच सोम्या जेजू क्रिस्ता आमच्या दोनिया वरवीं आमेन. एक आमच्या बापा, एक नोमान मोरे, एक अनोद बापा मागोया पाप साहेबाच्या इंतेसावा पासत. फॉर द इंटेन्शन्स ऑफ आवर होली फादर. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जाव. आनी आमचो दिसपाटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांडेन पडोंक दिव नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नोमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्वर तुझे थाय आसा. वस्तुऱ्या भितर तू सोदेव आनी सोदेव तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पातल्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. अनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशे आता आनी सदा सर्वदाय. आमेन. एक आमच्या बापा, एक नोमान मोरे, एक अनोद बापा मागोया मेलेल्या मेंबराच्या आत्म्या पासत. फॉर द डिसीज्ड मेंबर्स ऑफ अ कम्युनिटी अँड वाडी. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जाव. आनी आमचो दिसपाटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तांडेन पडोंक दिव नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नोमान मोरे कृपेन भरलेले सर्वेस्वर तुझे थाय आसा. वस्तुऱ्या भितर तू सोदेव आनी सोदेव तुझे कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पातल्या खातीर विनोदी कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. अनोद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशे आता आनी सदा सर्वदाय. आमेन. 5 आमचे बापा, 5 नमान बरे, 5 अनोद बापाक जेजूच्या 5 गायां वरवीं आमकां बरेपण आनी पेकवणी मेळच्या खातीर. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us.
and lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. All glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Memorare. Emora ugdasko rego koare akwari morie. की केन्ना आयकोंक नाय कोणे उठ्ठल्या तुज्या गोपान मागतल्या तुजी मजत सोदतल्या तुजो आदार तुवें नाराशिरो दी आसतना उलामून पातळेवन हे भरोशा उठ्ठा तुजे बेगेन हे आकवारीचे आकवारी माय मुजे हांव येता तुजे सोशील तुज्या मुखार उबी जाता पातकी आनी दुखी होन हे माये देवाच्या पुत्राचे बेपरवा करू नाकाय आमच्या मागण्यांची पूर्ण दोन्याय आमची मागणी आणि सुखफळाक ती घाल आमेन. सोयस्काचे राणीये, माग आमचे पासत. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. सोयस्काचे राणीये, माग आमचे पासत. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Fatima Saibini, माग आमचे पासत. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. देव बरी रात आमकां समेस्तान दी सायबा हालल्यांक भलायकी मेलेल्यांक सरगार वर दीस गेल्या उजवाडाचो रात येयल्या कावकाची दिगे साबीण माय तुजे कृपेचे बेसाव साबीण माय बेसाव दी माय म्हणून दाखोवन दी मेल्या उपरांत सर्गीचे सूख दी साबीण माय बेसाव दी माय म्हणून दाखोवन दी मेल्या उपरांत सर्गीचे सूख दी साबीण माय बेसाव दी माय म्हणून दाखोवन दी मेल्या उपरांत सर्गीचे सूख दी. अनोद बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वथा आमेन. फातिमा सायबिणी शरातिनी शरातिनी तुझ्या पाया लागी लोक लाखानी लाखानी आम्ही बोलगे लहान लहान तुका बोलतेल्या त्या फुलांनी तशे सूख वायतेल्या दोन हातांनी लेजार फातिमाय तुरो फुलांचो दाखोय आमकां मारो सोर्गीचो दी आमकां वाटो तुजे कृपेचो लेजार फातिमाय तुरो फुलांचो दाखोय आमकां मारो सोर्गीचो दी आमकां वाटो तुजे कृपेचो.